गोंय सरकार जाणा जावन भाषेचो खून करपाक उठला। भाषेच्या मळार जी मरगळ आयल्या ताचो गोंय काँग्रेसीन निषेध केला। सरकारान जर खऱ्या अर्थान कोंकणी भाषेचो आनी अस्मितायेचो मोग आसा तर तांच्यांनी थांबिल्ल्यो कार्यावळी चालीक लावच्यो। 15 दिसां भितर हे चालू जालें ना तर भाषा संचालनालयाचेर मोर्चा काडटले म्हण शिटकावणी गोंय काँग्रेसीन दिल्या। तशेंच गोंय कोंकणी अकादमीचेर अध्यक्षूय नेमचो म्हण मागणी काँग्रेसीन केल्या। आरडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस। संपन्न अशी गोंय कोंकणी अकादमी चालीक लावपाची आयज गरज आसा। गोंय सरकार जाणीवपूर्वक भाषेचो खून करपाक उठला असो आमचो आरोप आसा। गोंयान भाषेच्या मळार येयल्ल्या मरगळीचो आनी सगळे जे सुके सडसडीत जाल्ले आसा भाषेच्या मळार तेचो आमी खर उतरांनी निषेध मारतात आनी गोंयच्या सरकाराक मागता, जर तुम्ही भाषेक महत्व दितात, जर तुम्ही साहित्याक महत्व दितात, जर तुमकां गोंयची अस्मिता आनी गोंयकारपणाचो मोग आसा जाल्यार ही जी मरगळ येयल्या, हे जे सुके सडसडीत सगळे पडलेले आसा, हे जे सगळे पुरस्कार आनी हेर कार्यावळी बंद पडलेले आसा त्यो परतून चालीक लायात, ना जाल्यार 15 दिसां भितर गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती भाषा संचालनालयाचेर मोर्चो व्हरतले, तांकां घेराव घालून जाप विचारतले। पण अजून पासून खंयच तेका चालना मेळोंक ना। तर कोंकणी भवन एक आमकां जावपाक जाय। गोवा कोंकणी अकादमीक अध्यक्ष दिवचो ही मागणी करपी पत्र एक गोंयांतल्या नामवंत अशा नाट्य क्षेत्रांत काम करपी कलाकारान बरयल्ले। 1 वर्स जाले त्या पत्राचे आजून उतरूय ना, अध्यक्षूय नेमूंक ना, त्या पत्राक आजून उत्तर मेळोंक ना। फाटल्या दिसांनी युवागिरी हो तरणाटे खातीर क्विज कॉम्पिटिशन जालो आनी ते कळोवपाक आनी एक कलाकारान पत्र बरयले भाषा संचालनालयाक, पण ताचेर तारीख ना हे सांगपाक भाषा संचालनालयाक 15-20 दीस लागतात। सर्व्हिस गॅरंटी एक्ट, सेवा हमी कायदो होच काय तो, ही तारीख ना म्हणून सांगपाक तुमकां 15-20 दीस लागता। त्या लेटराचेर कोणी बरयला तेचो फोन नंबर आसा, नाव आसा, पण असो हो गैरकारभार आनी आगळो वेगळो प्रकार हो भाषा संचालनालय आनी गोंय कोंकणी अकादमीन चालू आसा। आता आमकां प्रश्न पडटा की सरकाराक अध्यक्ष मेळना काय सरकाराक भाषा आनी साहित्याचे कांयच पडलेले ना? केंद्रीय साहित्य अकादमीचो गोंयचो निमंत्रक डॉक्टर भूषण भावे जावन आसा आनी ताची जबाबदारी आसली, ताचें कर्तव्य आसलें की ताणें सरकाराचेर दबाव घालपाक जाय आसलो।